On June 24th, an altercation occurred at Baga Bridge involving 4 individuals, including 2 minors, one of whom was a girl, all residents of Anjuna. The group was allegedly beaten and assaulted by Cliff Fernandez, a former sarpanch from Apora, Nagua. इशू कितें जालो तो एक्झॅक्टली आतां आमी आमचे सांजा आमी पार्टेक गेल्ले बागान आमच्या एका रिसॉर्टान गेल्ले आमी सो एक भूक लागली म्हणून आमी मातशे बागा ब्रिजाचेर थंय फूड कार्ट्स आसात आमी थंयसर येयल्ले आमी मॅगी ऑर्डर केले आनी रस ऑमलेट बी अशें स्नॅक्स ऑर्डर केले सो हांव ऑर्डरीक रावलोलो ऑर्डरीक हांव म्हाज्या बायकार आसली आनी म्हाजी फ्रेंडां तेंची ऑर्डर मेवली म्हणून ती खाताली ऑलरेडी सो आवट ऑफ नोवेर एकलो कोण येयलो हांव वळखयना तेका तो येयलो आनी ऑपोजीट सायडीन आमच्या आनीक फूड कार्ट आहलो तेजीशीन तो गेलो आनी कोण तो 2 जाण नेपाली आहले एकलो कूक आनी तो वेटर आहलो सो तो गेलो आनी वेटराचे तेणें टी शर्ट बी पिजले आनी तेका मारलो तेका मारल्या उपरांत तो कुकाक हॅरस करूंक लागलो सो आमचो एट्रॅक्शन थंय गेलो कित्याक तो मारतालो म्हणून सो हांव म्हाज्या मोबायलार रावलो हांव म्हाज्या ऑर्डरीक लागलो तो आवट ऑफ नोवेर येयलो आनी म्हणूंक लागलो म्हाका गाडी काड म्हणूंक लागलो आतां गाडी काडून हांव टर्न जायना फुडें म्हाजे 2 फावटी मूट मारले तेणें ते म्हाज्या गर्लफ्रेंडान पळयले सो ते पळयना फुडें ते म्हाजेशीन अप्रोच जाले आनी मागीर सो मागीर ते येना फुडें मागीर तेणें तेजेर हात केलो हांवें ताका कांयच करूंक ना हांवें मारूंक पासून ना कित्याक म्हाका तेंच्यांनी आडोवन दवरलेलो म्हणून मागीर तुज्या गर्लफ्रेंडाचेर मारले हय गर्लफ्रेंडाचेर तेणें हात केलो ओके आनी कोणाक कितें जालां म्हाजी सगळीं पळय फ्रेंडां आसलीं ती तांकांय मारलो हय तेंचेरूय हात केला कोणाक जर इंजरी बी जालें कितें मोस्टली म्हाका चड जाल्या बिकॉज हांव बायकार आहलो हांव म्हाजी बायक हँडल करूं म्हणून मातशें हें बोटां मातशी ट्विस्ट जाली कोण म्हणून तो आतां कॅल्फा फेर्नांडीस म्हणून कोण आपूण पंच मेंबर आपूण तुमी जाता तें करा आनी तोसले बी उलोवपाक लागलो तो आपूण पंच मेंबर म्हणूंक लागलो हय आनी कितें जाता तें कर हय असली उतरां म्हणूंक लागलो सो तो हय ड्रंक आहलो तो मातसो सो आमी कितें म्हणटाले तसले इन्सिडंट जावंक खाना मेन कितें म्हाका मारला ते प्रॉब्लम ना मेन कितें चेडवांचेर हात घातलो म्हणून म्हाका मातसो तिडो गेलो अशें करता म्हणून तो आनी तो आमकां सजमलो आमी भायले म्हणत बट आमी भायले न्हू भायले म्हणून डेट डजंट मीन तो येवन कोणाकूय मारतलो थंय जावंक खाना ते एकलोच आसलो काय आनी कोण आसलो तो एकलोच आसलो पयलीं मागीर आफ्टरवर्ड्स मागीर तो कंजशन आवट ऑफ आनी एकलो कोण येयलो आनी मागीर कॉलराक धरले तेंकां आमी वळखनात पूण ऑन द बिहाफ तेचे आयले हय ऑन बिहाफ ऑफ हीज सायड ते कोण येयलो तेणे तुमच्या कॉलराक हय आमच्या कॉलर पयलीं एका धरलो म्हाज्या फ्रेंडांनी एका सोडयलो हो न्हू म्हणून तो मागीर तेका कळलें हांव म्हणून येयलो आनी मागीर म्हाज्या गोमट्याक धरून कॉलराक धरलो कॉलर होच सोडिना जालो पूण तो तुमी कितें म्हटलेलें बीन पयलीं तेका कांयच म्हणूंक ना तेच्या आमी तेका वळखो पासून ना हांव तेका म्हणजे थिंग कितें ते जेन्ना तेका सोड म्हणजे म्हाका सोड म्हणटाले तेन्ना ते आवाज आयकले तेजें नांव म्हणून आमी थंयच रावल्ले म्हाजी ऑर्डर येयल्ली तो आपल्या बायकार बसलेलो आसलो आमी सगळीं खातालीं तो आवट ऑफ नोवेर येयलो आनी तो लायक गाडी काड तुजी तो आमी लायक विचारलें आमी गाडी सायडीक कित्याक काडूंक लायता तो येयलो आनी तेजेर मूठ मारली तोंडाक 2 मूठ मारली मागीर ते तेजे फ्रेंड गेले तेका वाचोवपाक आमी तेजे फाटल्यान गेले सो आमी तेका वाचोवपाक वयता म्हणजे म्हाजेर हाडून थापड मारले तेणी आमी फूड कार्टार रावलेली खावपाक आमी सांजावान सो आमकां भूक लागलेली म्हणून आमी फूड कार्टार रावलेली सो फूड कार्टार आमची मॅगी येयली आनी आमी सगळीं खातालीं पूण लेस्टर सायडीक थंय बसलेलो ऑन बायक सो खाता खाता आमी पळयता एक दादलो कॅल्पाक म्हणून तो येयलो सायडीक आपली बायक पार्क केली आनी ऑपोजीट स्टॉलार एक वेटराशी आर्ग्युमेंट करून ताका मारपाक लागलो आनी ताची शर्ट बी पिजून उडलो मागीर तो कूक रांदता तेकाय तेजीशी आर्ग्युमेंट करपाक लागलो ते पळयतालीं आमी आनी तितल्यान आमची ऑर्डर येयली म्हणून आमी खावंक बसलीं खाता खाता ऑल ऑफ अ सडन पळयता जाल्यार तो लेस्टराशी गेला लेस्टराक म्हणपाक लागलो बाबा बायक आसा ती काड म्हणून तर लेस्टर वयर पळयता थंय तेजे 2 मुठी मारली तितले म्हणूसर हांव धांवून गेलें की मारता म्हणून हांवें धरलें तें म्हाका तेणी चेस्टार हें केलें मारलें आनी धुकल्लें कित्याक हांवें लेस्टराक वयर धरलेलो आनी मागीर तेणी म्हाका धुकलून उडयलें मागीर म्हाजे फ्रेंडूय येयले तेजेरूय हात उखल्लो आनी मागीर ताका ओडटा तो धमकी दिवंक लागलो या कितें तुमकां दाखयता कितें तें आनी गायो बी सवपाक लागलो आमकां बी गायो सवपाक लागलो चेडवांक सो अशें जाता जाता लोक जमलो आनी तो कितें म्हणपाक लागलो हात परतो उखलतलो
सो ताका लागून आमी फाटीं सरली भिवन आनी तितले टायमा भितर आमी लेस्टराचे डॅडीक आनी फोन करूंक लायले वन ऑफ आवर फ्रेंडान सो तेंच्यांनी फोन मारले आनी तितले म्हणसर खूब लोक जायना फुडें तेचे भितर आनी एक कोण दादलो येयलो हांव नकळो कोण तो तेणी लेस्टराचे शर्टाक धरलो आनी ओडलो आनी तितलेंच. ओके हितून कितें इंजरीज आनी सगळें जालां? इंजरीज म्हाका पळय हे सगळे इंजरीज जाला हे हातीक जाला आनी चेस्टाक नाक्षय ओडल्या म्हणजे हात घातलो ताणें? हय हात घातलो. ओके स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय खंय तरी अरेस्ट करूंक जाय ऑफेन्स रजिस्टर करून ताका हाडून कित्याक फाल्यां कशें आमचे भुरगे भोंवता आनी आरपोरा अंजुना लागीं आहा तो आमी आयकला की तो कोणाची विजिला गाडीत आसता आनी ते पॉलिटिकली खंय तरी तेजो आसतलो इन्फ्लुएन्स बिकॉज ही वॉज एक्स पंच तेजी भयणू आतां सद्या पयली आरपोरा नागवा पंचायती पंच आहा सो खंय तरी PI हेजेर लक्ष घालपाचें आनी ताका हांगर हाडून अरेस्ट करपाचो नाजाल्यार फाल्यां कशें आहा फाल्यां आमचे भुरगे भोंवतात तांकां परत तूं त्रास जावंक शकता न्हू. सो दॅट्स ओन्ली द रिक्वेस्ट विथ द अंजुना पुलीस बाबा तूं कितें तरी करात आनी हेजेर फाल्यां अरेस्ट करपाक जाय कसो तरी. योगेश बाब तुका कितें दिसता की आपलो पावरचो मिसयूज करता तो? ऑफकोर्स पीपल नोज दॅट यू गॉट सम ब्लेसिंग कोण एक्स मिनिस्टरचो ब्लेसिंग वॉट एवर ते पळय कशें आहा फाल्यां तो पॉलिटिशियन आनी तो आपण मिसयूज करता आसतलो न्हू आनी तेजी भयणूय पंच आहा सो खंय तरी तूं आयज PI मेन अंजुना PI हंबल रिक्वेस्ट टू हिम की तिणें लक्ष घालपाक ताका खंय तरी केल्पा हाडून अरेस्ट करपाक नाल्यार हो इश्यू रिजॉल्व जावचो ना नाल्यार आमचे भुरगे फाल्यां कशें आहा खंय भोंवता तांकां परत हात घालूंक शकता न्हू कित्याक हेजी दादागिरी चड चल्लेली आहा. सो खंय तरी पॉलिटिकली हे घेनासता ताका खंय तरी अरेस्ट करून हाडपाचो. बागा रोडार ते बुलेट घेवन बोवार आसता कोण भिंटार घाले कोण तांकां थापटा हेंकां थापटा हे सदचेंच चल्लेलें आहा. म्हणजे असोच करता तो? आमी आयकला ते प्रमाणे तो तेजी चालूच आसता अशी दादागिरी.